मिसाची सुरवातेक गायन घेवया A26. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भणी भावनो, आमकां एकामेकाची जबाबदारी आसा आनी सर्गीची वाट आमी तांकतां जाल्यार, देवाशी वेतां जाल्यार आमी एकली न्हय पूण यात्रेकारां कशी आमी बरोबर सर्गीच्या राज्यान वचूंक जाय. आनी ह्या सर्गीच्या राज्यान वचूंक आमी एकामेकाक आदाराची जावंक, एकामेकाक आमी शिकवण दिवंक आमकां देव उलो मारता. ह्या आयच्या मिसान हीच शिटकावणी दुसऱ्याक दिवंक आनी आमचेंय जिवीत निटायेर आमी घालूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसान पुर्तेपणी वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी वखदां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता इनासिनिया आनी सोकोरो रॉड्रिगीस हांच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमी उबारतांव साल्वसांव गॉमिस हाचो आत्मो, तेच परी मारिया नोरोना हिच्याय आत्म्या पासत आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासत आमी देवाक दिनवासता. मिस्टर कोसेसांव पाशेको, तेच परी आगुस्तो रिबेलो हेवूय आमच्या भावाक बरी भलायकी आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता. तेच परी टोनी आल्मेदा आपलो वाडदीस मनयता, ताचेरूय देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागतना.
फाबियानो दियेश ह्याय आमच्या भावाक भलायकी आमी मागता आनी हे वेळार उगडास करुया जी आमची भाव भयणांक कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटात तांकां पेकोवणी तांचो इलाज करतल्यांक सुरक्षा तांकांय मनाची शांती. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सरवण मेळटा आनी तुजी आपणायल्लीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावाड दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. एसेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घोराण्याचो राखणदार दिला. म्हज्या तोंडांतले तूं उतर आयकोताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडटाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिडकाय नाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिनात जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार यात ताका दिन वाचुया. तो तीर कोडो आमचो तारोक ताका वाखाणुया. जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. मेरी बाब आनी ओराड्यांत मासा केल्लें तशेंच तुमची काळजां फातरां वरी दारूण करूं नाकात. जबाब. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. दुसरें वाचप. बागयोन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग करता ताणें समूर्त पाळली. पोरद्वार करूं न्हय, जिवेची मारूं न्हय, चोरूं न्हय, खोटी आशा दवरूं न्हय आनी हेर कसलेय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना म्हणटूच समोर सगली मेळून मोग. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. देव बाप आसलो जेजू सवें कुर्सार आपले वेगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केला. सर्वेस्पराक सोय.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुजो भाव तुजेर एक चूक करी जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तो तुका आयकना जाय जाल्यार दोगां वो तेगां गोवायाच्या उतराक सगळें रुजू जावंक जाय. देखून तुजे बरोबर आनीक एकाक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकना जाय जाल्यार सभेक कळय. सभेक आयकना जाय जाल्यार तो अनबावार्थी वो दोन व्हडसुदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागून एका मोनाची जाय जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान एक. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपाचेर आनी शुभ वर्तमानाचेर जरी तर आमी नदर मारीत, एकूच संदेश आमकां मेळटा तो म्हटल्यार दुसऱ्या सभेक आमची जबाबदारी. आज मनशाचें धोरण जालां आपूण आपणाक देव समजता. म्हजें बरेंपण जाल्यार पुरो, म्हजें कुटूंब आनीक हांव. आयचो मनीस आपलेच चिंता, आपल्या कुटुंबाचें, आपल्याचेच आनीक दुसऱ्या भायर चिंतूंक सोदिना. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत हीच मनशाची जबाबदारी आज देव इजेकिएल प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान सांगता. कितें जायत ती? मनशाच्या पुता हांव तुका सांगता, इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार तुका नेमला. म्हज्या तोंडांतलें उतर आयकता तितलेय पावट म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. हे प्रवाद्याक सांगता देव, हे म्हजे पोरचेक म्हज्या नांवान शिडकाय. जें कितें हांव तुका सांगता तें तांकां सांग. आनी जरी तर हे पोरचेन जिवीत बदल्लें जाल्यार बरें जालें. आनीक जरी तर हे पोरचेन जिवीत बदलूंक ना जाल्यार तें तांचेर. आनीक देव ह्या प्रवाद्याक अशें सांगता, जरी तर तूं तांकां सांगोनाय, तूं तांकां शिडकायनाय जाल्यार तांचो जबाबदार हांव करतलो तुका. म्हणटूच मोगाच्या भणी भावनो, देव ह्या प्रवाद्याक खरेपणी सांगून दिता, तुजी जबाबदारी जें हांव उतर सांगता तें पोरचेक शिडकावंक. आनी जरी तर तूं शिडकायनाय जाल्यार हाचो जबाबदार हांव तुका करतलो. मोगाच्या भणी भावनो, आज हीच उतरां म्हाका आनी आमकां जण एकल्याक देव सांगता. तुज्या भावाक जेन्ना तुजो भाव कितें वायट करता तेन्ना ताका शिडकाय. हें आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू स्पश्टपणी सांगता. आनी शिडकायतना पयलो तूं सगळ्यांक सांगू नाका, बोवाळ करिनाका, पूण ओगेपणांतल्यान तुजे आनी ताचे भितर वच आनीक ताची चूक दाखोड कर. जरी तर ताणें तुका आयकून घेतलो जाल्यार तुवें त्या मनशाक जिखलोय. आनी जरी तर तुजें पोदोरशी आयकना जाल्यार आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच
आनी जरी तर तांचेय आयकना जाल्यार सोबेक पडय आनी सोबेकूय आयकना जाल्यार ताका सोडून दी. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजू आपल्या शिसांक ही जबाबदारी आमी एकामेका विशीं घेवंक, जेन्ना आमचो भाव भयण वायट करता तेन्ना आमी शिडकावंक आमकां हुस्कायता. आमी बरीं म्हूण न्हय, पूण आमी सगळींच पातकी, तरी पूण आमी एकामेकाक आदार दिवची गरज आनी आमी दुसऱ्यांनी एकामेकाची आयकुची गरज आसा. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता, मनशाच्या कसल्याच रिणांत तुमी रावूं नाका. बगर एकूच रीण म्हटल्यार मोगाचें रीण. आनी मोगाचें रीण म्हटल्यार कितें काय? मनशाचो हुस्को. मनीस तरी तर वायटान जियेता, ताचें बरेंपण सोदचो हो हुस्को. ताका कशी भाशेन ताच्या जिवितान हें बरेंपण मोज्यान परतून हाडूंक जाता, तो म्हजो हुस्को जावंक जाय. आनी हो की खरो मोग. आनी असल्या मोगा बगर आनीक कसल्याच रिणांत आमी रावचे न्हय अशें भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन आयच्या ह्या दुसऱ्या वाचपांत उगडास करता. तर मोगाच्या भयणी भावांनो, आज देवाचो संदेश म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक कितें काय? पयली सुवातेर आमी सर्गीची वाट ताकतांव जाल्यार एकली न्हय, पूण एक बरोबर चलतली यात्रेकारा कशी. म्हणटच आमी स्वर्गार वचूंक चिंतचें न्हय, हांव एकलोच वेतलो स्वर्गार. म्हजे बरोबर म्हज्या भावाक, म्हज्या इश्टाक, म्हज्या पेल्याक कोणूय तो जावं, ताकाय व्हरचें म्हाका मन आसूंक जाय. हे खातीर कोणाकूच हांवें सोडून दिवचो न्हय, जशें आयच्या पयल्या वाचपांत देव आमकां उगडास करता. आनीक आमी एकामेकाचेर नदर मारून जियोवची हें आमी मनान धरचें. दुसरे सुवातेर आमच्या पेल्याक आमी शिडकावचो. जायते फावट आमी शिडकायता, पूण कितें व्हडपणान बरोवन. हांव बरो, तूं वायट, ह्या खातीर तुजें जिवीत बदल. आमची उतरां हांव बरो न्हय, पूण हांवूय तुजेच भाशेन वचप हें दाखोवड करून आमी आमच्या पेल्याक बऱ्या मार्गार येवंक आदार दिवंक जाय. जायते फावट आमी सोडून दिता. म्हाका कित्याक पडला चिखलांत फातर मारून हांवें चिखल म्हजेर कित्याक घेवचो अशें जायते फावट म्हजें धोरण जालां. पूण देव आमकां शिकयता, तुजो वावर आसा तो तूं कर, तुका जबाबदारी आसा तुज्या पेल्याची ती कर. जरी तर तुवें शिडकायलें, तुजो वावर केलो, हांव तुका जबाबदार करचो ना. जायते फावट आमच्या एकाच उतरान, एका पातक्याच्यान जिवीत बदलूंक जाता हें आमी मनान धरुया. हांव बरो म्हूण न्हय, हांव बरो, तुजें जिवीत वायट आसा तें वायट जिवीत बदल अशें सांगचें न्हय, पूण आमी आमचें जिवीत बदलूंक गरज आसा. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या मनान शिडकायतना हें धरुया, हांव भाग्योन अशें आमी म्हणचें न्हय, पूण हांवूय तुजेच सारको पातकी हें वळखून घेवचें आनी आमच्या पेल्याक शिडकावचें. तिसरे सुवातेर जेन्ना आमकां कोणूय आमी वायट करतना शिडकायता तेन्ना आमी ताच्याय तोंडार मारता, तूं कोण म्हाका सांगूंक. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी भाव भयणी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं. म्हणटूच ही जबाबदारी आमची जण एकल्याची. आनी कोणूय म्हाका शिडकायतना हांवें ताका परतून सांगूंक न्हय, पूण जें कितें सांगता तातूंत बरें सत आसा जाल्यार हें नियाडून म्हज्या जिविताची बदलणी हांवें करूंक. मनशाचें वायट ह्या समाजांत सांगूंक न्हय, पूण परदर्शी वचून ताका सांगूंक, ताचें जिवीत निठायार हाडूंक आमी वावरुया, आमी आदाराची जावया न्हय,
आडकोडीचो फातर जेजू लागीं आयच्या ह्या मिसा भेटेन हेंच करूंक आमकां जण एकल्याक करपा मागुया अशें जावं. सोपमंता देवाक, सुर पदवीदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभोवलो, आंकवार मारये थांव जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका गुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो, सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोदमानता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. तरेच्या वेळार गायन घेवया C1. आमचे दोनात उबारून सोर्वेस बोराक भेटूया, आमचे दोळे उबारून देवा वावरून पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया, ताच्या मोगासर कोसम आमचो मोग पळोवया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा आटा ओड्या सोऱ्या दाना सारणी रोगडी जाता आमकां जिवीत दिवपी काळां पेवना. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदामाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तूं खरें भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. बगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू तुवें मरणांतलो जिवंत केलो. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो बूट बगूंक आमी बरवाशान रावता. ते पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापाचे पदवेचे दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीत कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उडयलो. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खास. नव्यानी सासणीक कोराचें रोगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमची पासत, आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो घोट पुरगोटुया, तुज्या कुर्सा आनी पुनर्शेवतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडो. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून उरता आनी सर गाडी तुका मानवल्यात ते तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाळटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू मोगाळा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्याच तुज्या आसल्या पासत तुका दिन वाचता. ह्याच आसल्या वरवीं म्हज्या भावा भयणांची जबाबदारी तूं ओळखूंक म्हाका आदार दिताय. आनी शिडकावंक जेजू तूंच म्हाका तुज्या बोडान व्हरताय. ह्या तुज्या बोडा पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलेंच बोड आमचे पोरजेकूय दी. ह्या वेळार आत्मीक दर्शन आमचे पोरजेक दिवन स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी तुका शेवल्ल्या बरी जेजू आमचे पोरजेक भोगू दी. आनी हीच जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक आमकां जण एकल्याक करपा दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताची उमळीक मास रगत घेवन हे भोव व्हडत्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासणाक ताच्या जिविताची भागीदार जावंक पावूं हो उपकार आमी मागता. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. मोगाच्या भयणी भावनो, 8 तारखेर आमच्या सायबिणीच्या जल्माचो दीस. आनीक ह्या दिसा हावजींग बोर्ड हांगातान सकाळीं 7 वरांचेर आमचे पवित्र मिसाची भेट प्रुडंट मिडियाचेर तुमकां लायव्ह पळोवंक मेळटली. 8 तारखेर फेस्ता दीस सायबिणीच्या सकाळीं 7 वरांचेर प्रुडंट मिडियाचेर. आनीक आमच्या ह्या यूट्यूबार मीस येता तें सदांचे भाशेन आसतलें. जेजू मोगाळा, ह्याच उंड्यान तूं आमचे पासत हाजीर आसाय. असो तुजो मोग तूं आमकां ह्या संस्कारांतल्यान फावो करताय. ह्या तुज्या मोगा पासत जेजू तुका आमी दिन वाचता आनी तुजें देवपण वळखून घेवन तुका आमची मान मागयता. नमस्कार तुका करता मोग, आमचे खाडीस, आमचे मन तुका
तुकाच उबारता. ह्या तुज्या आसल्या वरवीं आमकां तूं घोट करताय, आमकां तूं बोड दिताय, कृपा दिताय. हीच कृपा तुजी वळखून आमी घेता जेजू. आनी तूं आमकां कृपा दिताय देखून तुजे जय जयकार आमी गायता जेजू. नमस्कार तुका करता, भोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, भोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, सगळ्या तुज्या देण्या पासून तुका वाखाणटा. आमकां तूं राखताय, सांबाळटाय, तुजे कृपेन भरताय जेजू. सगळ्या देण्या पासून तुका वाखाणटा. आयचो दीस तुवें आमकां फावो केला. आयच्या दिसा हो तुका भेटूंक वेळ आमकां फावो केला जेजू. ह्या तुज्या मोगा पासून तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासून जेजू तुका दिनवासता. आगुस्तो रिबेलो ह्या तुज्या पुताचेर आशिर्वाद घाल. तुजे कृपा ताका दी. भलायकी जेजू तुज्याच ताची भलायकी तुज्याच हातान घालता. उबारता जेजू तुका कॉसेसांव पाशेको ह्याय तुज्या पुताक, जो आपलो वाडदीस मनयता. तुजे कृपेन आशिर्वादान ताका भर. हे वेळार उबारता जेजू तुका टोनी आल्मेदा ह्याय तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जेजू मोगाडा, हे वेळार उबारता तुका फाबियानो डायस, जो पिडेत आसा. ह्याय तुज्या पुताचेर जेजू आशिर्वाद घाल आनी परतून ताका भलायकी दी. जेजू मोगाडा, उबारता तुका आमच्या बोडदेची पवित्र सभा. हे आमचे पोरजे खातीर जेजू तुजे मुखार सोरपटून विनंती करता. वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळ्यो अडचण्यो, हे आमचे पोरजेचे सुख दूख जेजू तुज्या हातान घालता. आमचे पोरजेची पिडा, वेगवेगळे पिडेन वळवळटले पिडेस्तांक जेजू तुज्या हातान उबारता. कोविड-19 हे पिडेंतले आमचे पोरजेक बरी कर जेजू तुज्या रोगतान धुवून काड म्हूण आमी मागता. जायते जाणांक आमकां तुवें सुरक्षीत सांबाळल्या जेजू. ह्याय तुज्या उपकारा पासत तुजे तुस्त गायता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजांत दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजांत दिनवासता. जेजू मोगाडा, हे वेळार तुका उबारता. सगळो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन वळवळ
मळटलो. आमचो भारत देश जेजू वाडटा चडटा ही पिडा आमच्याय गोंयांत तितल्याच नेटान जेजू ही पिडा पसरत आसा. ह्या आमच्या गोंयचेर ह्या आमच्या वाठाराचेर जेजू तुजे उमडीक रगत शिवराय म्हूण आमी मागता. अमेरिकेच्या देशाचेर जेजू तुजी नदर घाल. ब्राझील, रशिया, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, UK, कॅनडा, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, बापा मोगाडा सगळे देश तुज्याच हातान घालता. सगळे देशांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे रगत शिवराय म्हूण बापा तुजे लागीं विनंती करता. बापा आमची काळी सुखां वारता. जण एकल्यान हे जेजू लागीं आपणाक जायते ओगेपणांतल्यान मागचें. सूर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आखे रचनेचो तूं प्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक आल्यो. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक बोड
आनी मनाची शक्ती. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, तांच्या कुटुंबाक आनी पिडेस्तांक मनाची शांती आनी सुरक्षा आमी मागता जेजू. पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक एक नवें वखद सोदून काडून तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णायक पावूंक जेजू तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, धंदे सोंपल्यात. असलेंय सगळें जेजू दोयाड काड जावं फोन कर आनी जीं दोयाड जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान मोड जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले नेम कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी मागणी करून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.